नमस्कार गोंयकारांनो, हांवें फाटी एक व्हिडियो काडलो. तुमकां खबर आहा ह्या कोरोनाचे किती चल्ला ते. ह्या दिसांनी सगळ्यांकून न्हिदयला तिणे. आनी आयज म्हाजे स्पेशल म्हाका आयज हो काडपाचो दिसलो म्हटल्यार आमच्या सीएमा खातीर. सीएम बाब, तुवें पयर डिसिजन घेतलो, बरो डिसिजन घेतलो. सगळें बंद केलें, मागीर खंय खंय तुवें स्क्रिनींग केली, बरें दिसलें. पूण आजुनूय म्हाका कळना ह्या दिसांनी. आतां सकाळच्या काल 2 दीस जाले फोटो पळयता हांव, तुमी मिटिंग्यो घेता आनी कितें घेता. सायबा, म्हाका एक सांगपाक जाय, हे आमी ऑल ओवर वल्डाक आतां सगळे बंद जाल्लेले आहा, आनी तुवेंनूय थोडे बंद केला. पूण आतां हे मिटिंगे घेता तूं, ते बाबा तुका बंद केन्ना करपाचो. पूण तुवें ते दिसा मिटींग हाका प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली तेन्ना तुवें म्हटलेले बाबा एकटे गॅदरींग सारके बंद. पूण म्हाका कांय दिसना. 2-3 दीस जाले तुवें सांगता आउटडोर फक्त मिटींगे घेवपाचे, इनडोर मिटींगे घेवप ना. पूण आयज तुवें खंय तरी तुजें मिटींग आशिल्लें, हांवें पळयलें आतां ते फोटो. तेंकां तूं इनडोर स्टेडियमान घेवन तूं तेंकां मिटींग घेता. तूं येदो व्हडलो दोतोर, हे लोक हांगा इतले ऑल ओवर वर्ल्ड हे लोक कंट्री बंद करून बसल्या. ते कित्याक शो खातीर बसोंक ना, कितें तरी कारण आहा म्हूण बसला. आनी तूं येदो व्हडलो दोतोर, हें वयल्यान तुका हें तुका खबर आसपाक जाय आशिल्लें. पूण तुवें ताजो स्टेप घेवंक ना, तुजे पांय पडटा, लोकांच्या जिवा वांगडा खेळनाका. जेन्ना हें आतां मातशें कमी जातलें तेन्ना तुमी मातशें मुखार कितें तरी करा. पूण न्ही, आतां जें सिच्युएशन आतां सद्द्या आसा न्हू, ऑल ओवर द वर्ल्ड आसा न्हू, सारकें रस सांग उरलेलें आसा. कोणाक कितें जातलें न्हू कांय कळपाक ना. तुका फकाणां दिसता ती, तुमकां आजून गोंयान कोण मेळोंक ना म्हणून तुमकां कितें आजुनूय फकाणां दिसलें. आं, तुमी ती फकाणाचेर उडयता अशें दिसता, अशें तुमी करता त्या भाशेन. म्हाजें फक्त इतलेंच मागणें आसा तुमचे कडेन, प्लीज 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 त्यो मिटींगे घेवपाचे, हेजे घेवपाचे सगळे बंद करा. कित्याक ते मिटींगे खूब लोक येता. ते लोक समज हांव म्हणना जावं वा कोणाक जायनाका, पूण हांव म्हणटा इफेक्ट जाले, इफेक्टेड कोणी जालो जाल्यार तो वाड्यार कितें जावपाक शकता तें तुमीच चिंता. आनी मागीर बोवाळ मारून फायदो ना. तेज्या पयलींच कितें करता तें तेज्या पयलींच तुमी करा. आनीकूय हांवें आयकलां थोड्या जाग्यार तुवें हें ना, हें तें हँडवॉश सॅनिटरी मेळना तुका, प्लस तुका हें मेळना, मास्क मेळना. आनी मास्क मेळटा तें सुद्दां 20 रुपयाचे, 70 रुपया, 80 रुपया तें मास्क मेळटा. प्लीज तें मातशें अवेलेबल करून दिया. कित्याक आतां तुमकां खरें कितें तें दाखोवपाक जाय. अशें करून कांयच मेळपाक ना, हे मिटींगे करून कांय ना. थोडे थोडे दीस तरी मातशे उगी रावा, शांत रावा सायबानो. कित्याक आमी हे पळयता, आमकां खबर आहा हांगासर आतां कसलें सिच्युएशन जालां, तें लोक कशे हांगा त्रास काडटा ते. प्लीज हांव तुमचे कडेन हात जोडून मागता, सीएमा कडेन, आमच्या स्पेशली सीएमा कडेन, हें सगळें चल्लां तें मातशें बंद उडय. जो पर्यंत हें क्लियर जायना तो पर्यंत तूं मातसो शांत राव. देव बरें करूं. जय गोवा.